विश्वासी सोम्या आम्ही राखाम सोबत शेवटपर्यंत लालेर मागता भुरगी तुजी विश्वास वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोऱ्यांत सदांच निवास कर मोगान आमकां वाडो कुर्पेची समय खासदारी साकरमेंत जोडून एकामेकाच्या मोगात विश्वासपणात आणि संगतपणात आम्ही सांगत आयिल्ल्या खासदारी जिवितात सदांच तुझ्या बुसवाडांत आम्ही भरसळल्या वो बुसवाड आमच्या कुटुंबा जिवितात आमच्या भुरग्यांक तशेंच कुटुंबाच्या साथ्यांक आम्ही वाटला आयच्या दिसा इतल्या वर्सांचें खासदारी जिवीत आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका विश्वास वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोऱ्यांत सदांच निवास कर मोगान आमकां वाडो कुर्पेची जीव समय विश्वास वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोऱ्यांत सदांच निवास कर मोगान आमकां वाडो कुर्पेची जीव समय पहिले बोटीन काजरी जोड्यांचो दीस करचो फादर तुमचो अनुभव म्हाका बारी खुशी जाता त्या म्हळ्यार इतल्या जाणां जोड्यांक हांगासर पळोवचें आनी तांचो संतोश थोडी मालगडी जोडी आसात 50 वर्सां चड आसली पुरा तांच्या तोंडाचेर तो संतोश पळयतना म्हाका विगार जावन बारी खुशी जाता म्हाका मात्र न्ही तांच्या भुरग्यांक बारी खुशी जावंक आसा आणि तांकां बरें मार्गदर्शन दिलां संपन्नमूल व्यक्ती जावन हांगासर आयिल्ले आमचे मस्ट्राम मनेस लॉरेन्स सिक्वेरा तांचो अनुभव आयच्या कार्यक्रमा विशीं आमी विचारया सो आयच्या दिसा म्हाका इतलो संतोश जालो की इतले कार्यक्रम हांव गेलां तरी आयच्या दिसा भोव संतोश जालो कित्याक म्हळ्यार एक काजारी जोड्यांचो तातूंत मलगडी काजारी जोडी पळोवंक मेळ्ळी 17 जोडी आसली आनी तांचो संतोश उसारतना म्हाकाय एक उत्तेजन मेळ्ळें म्हजी थोडे समजणीची उतरां सांगली जाल्यार ती हांगासर चड लागाव जायना आनी कित्याक म्हळ्यार ह्या हळ्ळेंत बोळकुंजेन म्हजो तो गांव हो बोळकुंजे पूण ह्या बोळकुंजेंच बरें मायामोग वत्त मायामोग ह्या जोड्यांत म्हाका पळोवंक दिसलो देखून हांव वत्त संतोश पावता आनी समेस्त ह्या जोड्यांक हांव शाबासकी पाठयता ओके जावन काजार जावन 58 वर्सां जाल्ले एक जोडे आसा 57 वर्सां 56 वर्सां अशें म्हणटना म्हाका एक उर्बा येता आमचे काजारी जिवीत तितलो लांब वचोदी म्हणून आनी तशेंच आयोजन केल्ल्या समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा बरें जालें देवा कारका असले प्रोग्रामा मागून लागल्याच देवा कारका क्लोज जालो सकट फ्रायची तांचे विशीं उलोवंक प्रोग्राम बरें जालें देवा कारका सर काजरी जोड्यांक मोगाच्या न्हू हांगासर आपुरबायेचें जेवण तयार केलां शीत सार दुकरा मास आनी हांगासर सलाद
वापर बायचे जेवण कसे बघले कार्यक्रम मुगाच्या जोड्यानं कसे असले कार्यक्रम कार्यक्रम बारी पर्यंत झाले कसे झाले आमच्या कार्यक्रमाचे कार्यक्रम कसे झाले मामा कसे झाले कार्यक्रम आयच्या कार्यक्रमाविषयी तुमची बघणं किती भारी सुपर झाले आयचे कार्यक्रम आम्ही इतले फर्स्ट टाइम आमच्या भुरगेचे इतले बरे जायत तर बरो आमकां कातर जोड्यान बरो कस्टमरचो बरो अनुभव मेळ्ळो भारी दुखले आमच्या जिवान तेजे प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करता